जेरोन कुलासो आलेमराया. हांवें आतां हो कचरो मेन रोडाचेर हे लोक भायले कोण कोण हाडून हिंगा उडयता. चिकन बीन सगळे हिंगा चिकनाचो वेस्ट उडयता. हिंगा सारको वास सोंसपाचो ना. हिंगा लोक आमचे भुरगे इस्कोलाक बीन वयता, वेर्ना, नुवें, तांकां सगळे घाण ही सगळी. आनी हिंगा कचरो हाडून उडोवन सगळे हिंगा डेली हें पळयता हांव सगळे. हिंगा कोण एक्शन घेना ना म्हूण आमची राय पंचायत आहा. आतां आमचें न्यूली सरपंच जालां बेला बाय, ताका हांव सांगतलो हें मातशें हेचेर मातशें हें घे म्हूण. आनी पंचायतांकूय सांगता सगल्यांनी हें एक्शन घेवचें आनी हिंगा नेक्स्ट टायम हें करूंक उडोवपाक मातशें तुमी हें कर एक्शन घेवचें. नाजाल्यार हिंगा कॅमरा बीन बसयचे, फायन बीन मारून तांकां कोण हाल्यां सांपडटा तांकां फायन मारचो. हे पंचायता कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, मातशें नदर घाला. आनी हांव आतां आमचे न्यूली सरपंच जाला ताकाय मेवतलो, ताका लेटर कितें आहा तें हांव बरयतलो. मातशें हें हेचेर दोळो दवरचो म्हूण मातशें, कित्याक हें मेन रोडाचेर सगळे आतां भायले ट्युरिस्ट बीन येता आनी हें कितें सोंसमतले ही घाण ही गोंयान. मातशें प्रमोद सावंता कडेन मागता ताका तेणी मातशें हेचेर नदर घालून मातशें सरपंचाक पंचाक बीन मातशें पंचायतान मातशें असली हेचेर नदर घालपाक एक्शन घेवपाक हे कडेन बीन हांव रिक्वेस्ट करता. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.